सगळीं उबी रावया आनी मिसाचे सुरवातेक गीत गावया. देवाच्या दोंगरार चडुया. Solvezboraco porwo Surdogra poro sordo Solvezborace mondi Soglia poro sudzworte Devacia dongrar coduya Tacia mondiran somuya देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत सोमुया इशू नाचतल्यो पोरसां सगळीं राष्ट्रांतूय जमतात एकाच ताळ्यान मुरगोटून आनंद बरी ती म्हणटा देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत सोमुया देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत सोमुया नीट मार्गार आमी चलच्या आपली वाट शिकयतलो Sołnierz somort ditlo Aplegut kolojtolo Devacia dongrar coduya Tacia mondiran somuya Devacia dongrar coduya Tacia mondiran somuya सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसतो. तुकाय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आमी क्रिस्त जयंतीच्या काळार आसा आनी आमची खुशालकाय ह्या खुशालकायेच्या काळार दुपेट जाता जेन्ना हे सुवातेचेर आमी रेमेत सायबिणीक मान दिता. इश्टानो, सायबीण माय जेजू क्रिस्ताची पयली आनी सगळ्यांवून व्हडली शीस. आमचें क्रिस्तांव जिवीत, आमचें क्रिस्तांव कुटुंबाचें जिवीत तिच्या जिविताचेर नदर घालून आमी जियोंक प्रयत्न करूंक जाय. हाकाच लागून आयच्या आमच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा आमचें जिवीत देवाक भेटोवया, ओलोक अनुभव देवाचो घेवया आनी आमचें कुटुंब देवाक जाय तसलें करुया. हे मनान दवरुया आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी खंती बरीत खाळसान म्हणुया, हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या वसत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सदपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumiałka krótko, sumiałka krótko,
Questa caprutco, questa caprutco, somia caprutco, somia caprutco. ख्रिस्त जयंतीच्या काळात आसा आमी देवाक दिनवासुया, रेमेत सायबिणी बसोत देवाक दिनवासुया आनी म्हणुया, मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सदपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिनवासताव. तुज्या तर वैभवा बसोत आमी तुका वाकणटाव. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाची शिलये, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आलीन कोरेया देवाक आर्गां दिता, आसुमतो आनी पेरपेच्युआ हांचो लग्नाचो दीस. तर तांकां मनांत हाडुया आनी आमी रॉल्वी विक्टोरिया, देवाक आर्गां दिता. मिंगेल आनी रायझा हांचो लग्नाचो दीस. युजेनियो आनी कुकी आल्मेदा तांचोय लग्नाचो दीस. तांकां आमच्या मनांत हाडुया, तांचे पासत आमी मागुया. सदपदवेदार देवा, आमकां तूं दिसोनाय, पूण तुजो उजवाड धाडून ह्या संवसाराचो काळोख तुवें काडून उडयलोय. आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या एकल्याच पुताचो जल्म फावो त्या मानान वाखाणूंक आमकां आदार दी. हें आमी मागतांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बागयोन जोवान बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटाव, हे कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. होय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असल्या मनशा सवें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता, असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सुपूर्ण जाला. हाचेच वरवीं आमी ताचे सवें आसाव म्हूण आमकां खात्री आसा. जो कोण देवा सवें आपूण आसा म्हूण सांगता, ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, हांव तुमकां नवी आज्ञा बरोवन धाडिना, बगर एक आदली आज्ञा सुरवातेक तान तुमी घेतल्या तीच. ही आदली आज्ञा म्हळ्यार तुमी पयली तान घेतलो तोच संदेश. तरी आसतना हांव तुमकां बरोवन धाडटां ती खरें नवी आज्ञा. कारण काळोख गेलो आनी खरो उजवाड परजळूंक लागलो. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणटा पूण आपल्या भावाक जळटा, तो आजून काळोखांत आसा. पूण जो कोण आपल्या भावाचो मोग करता, तो उजवाडांत जियेता. आपूण आडलून पडत म्हूण ताका कसलीच भिरांत ना. आपल्या भावाचो द्वेस करता तो काळोखांत आसा. तो मनीस
आपूण खूंय वेता तें तोच नकळो, कित्याक काळोखान ताचे दोळे कुड्डे केल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा मुखार सर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. जबाब सर्वेस्परा मुखार सर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात, शेकानशेक प्रितमी वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मनाक गितां गायना घोडात, वयर काळात नांव देवाचें, परगोटात तारण ताचें. जबाब सर्वेस्परा मुखार सर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजयात, सगळ्या परजांक कळयात ताची कौतीक विस्मितां. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो, आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें भें धरचें. जबाब सर्वेस्परा मुखार सर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. राष्ट्रांचे देव कोण जाणूय, काणयांतल्यो फकत बावल्यो, पूण आमच्या परमेश्वरान सर्ग आनी संवसार रचल्यात. ताच्या आसना भोंवती तेज आनी महिमा फांकतात. देव मंदिरांत झिकझिकतात ताची पदवी आनी सोब. जबाब सर्वेस्परा मुखार सर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak sui sui. Sorvesporak sui sui. Sorvesporak sui. Sorvesporak sui. Sorvesporak sui sui. पोरसांक उजवाडायतो उजवाड, तुजे पोरचे इस्रायलाचो प्रताप. Sorvesporak sui sui. Sorvesporak sui sui. Sorvesporak sui. Sorvesporak sui. Sorvesporak sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव बोर्तोमान. मोहिमा तुका सोनिया. मोइजेसाच्या शास्त्रां पोरमोणे तिची शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुजाल्यांक व्हेलो. तर जोण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटूंक दिवचो अशें समृद्धीन बरयलेलें आसा तें पाळूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर समृद्धीन सांगलां ते प्रमाणे कोवड्याची जोडी ना जाल्यार पारव्याचे 2 पिले हांचो योद्न समोरपूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमाव नांवाचो एक भागिवंत आनी देव भिरांतीचो मनीस जेरुजाल्यांत आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्या शिवाय तो मोरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केलें. तो आत्म्याचे सुचोवणेन देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे ताची सोयरी करची आसली तें करूंक आवयन बापायन बाळकाक जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें, शांतीन दोनयान सांगलेलें तशें तुज्या चाकराक आतां वचूं दी. तर तुजी सोडवण देखली हांवें सोर राष्ट्रां मुखार तयार केल्ली. विदेशांक उजवाड घालतो दिवो मान तुजे इस्रायल पोरजेचो. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताचे आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमोवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायते जाण भूंय पडूंक आनी जायते जाण नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जाणट्याची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं.
एक थोरसा तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या इश्टानो, रेमेत सायबिणीक मान दिवंक आमी ह्या जाग्याचेर आयिल्लीं आसा. जरी तर कोणें म्हाका विचार केलो, फादर, कित्याक आमी येदो व्हडलो मान आमचे सायबीण मांयक आमच्या कातोलीक धर्मान दिता? आमचो जबाब आयच्या म्हज्या सुरवातीच्या उतरांनी आसा इश्टानो. आंकवार मारिया जाली जेजूची पयली आनी सगळ्यांकीन उत्तम शीस. शी वॉज द फर्स्ट अँड मोस्ट परफेक्ट डिसायपल ऑफ जीसस. आनी तिच्या जिविताचेर नदर मारून म्हज्या क्रिस्तांवपणाक म्हाका नेट मेळटा. तिच्या जिविताचेर नदर मारून म्हजो क्रिस्तांव कुटुंब म्हज्यान जेजूच्या शिकवण्यांनी नेटोव येता. आनी हेच आमचे नियाळ ह्या दिसांनी चालू आसा. आज जो नियाळ आमचे उंटयेंत पडटा तो ह्या विशयाचेर आदारलेलो आसा. देवाचो अनुभव खोलावया आनी आमचे कुटुंब देवाक भेटोवया. हांव आनी तूं क्रिस्तांव मनशां. जेन्ना आमी जल्मल्या तेन्नातावन आमच्या कुटुंबान देवाची खबर आमी आयकल्या. आमच्या शेपाय शेमायन उंटयेन बसोन आमकां सांता क्रुसाची कुरू काडूंक शिकयली. आमच्या आवय बापायन हाताक धरून आमकां फिरगोजेंत व्हेली. मातशी व्हडली जाली म्हणटकूच आमकां दोतोनीक धाडली. जेन्ना आमी कितें विचारताले आमच्या धर्मा बद्दल आमकां समजणी दिवंक प्रयत्न केलो. क्रिस्तांव दर 99% क्रिस्तांव मनशाच्या कुटुंबीक जिवितान अशें घडटा. आनी जेन्ना आमी वाडटा ही खबर, ही जाणीव, नॉलेज ऑफ गॉड जी आमकां फावो जाता आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या अनुभवांतल्यान आमी ग्रेस करूंक जाय. जायत्या जाणांच्या जिवितान हें घडटा. जी खबर आसा आमकां देवाची ती आमच्या अनुभवांतल्यान आमी गिरेस कोत्ता. थोडीं जाणां ती खबर थंयच दवरता आनी जे मोतीन हा आमच्या देवा बद्दल आमचे ते आमच्या काळजांनी पावना. थोडीं जाणां आपलो क्रिस्तांव कुटुंब देवाक उर्बेन भेटयता जाल्यार थोड्यांच्या क्रिस्तांव कुटुंबाच्या जिवितान देवाचे शेगूण, जेजूची तत्वां दिसून येना. एक घडणी सांगता, घडये आमच्या नियाळाक फायद्याक पडोन. जायतीं वर्सां फाटीं हांव पातकूर कसो एके फिरगोजेन वावुरतालो. आनीक एका दिसा दोतोनीक हांवें एके क्लासीक एक लेसन दिलें. आनी लेसन आहलें बऱ्या समारियेकाराचे वोपारीचें. आनी आमी जाणा गूड सॅमॅरिटन ही वोपार सगल्यांक आमकां सांगता की जो कोण गरजेंत हा ताका आमी आदार दिवंक जाय. हें जाल्या उपरांत हांवें त्या भुरग्यांक सांगलें, 11-12 वर्सांचे भुरगे, पळयात, घरा वचात, कादेन घेयात, बूक घेयात आनीक ह्या सुमारान जितल्या जाणांक तुमी आदार दिला तो बरयात. फुडल्या सुमारान हांव चॅक कोत्तलों. सांगलें भुरग्यांक. फुडल्या सुमारान भुरगे आपले कादेन घेवन आयले. आनी तांचे बूक पळयता आसतना एकल्यान अहें बरयलोलें, हांवें दिसपट्टी म्हज्या शेपाय बरोबर 1 वर सारलें. म्हजी कुरियोजिदाद मातशें वाडली, कित्याक हांव ताचे फामिलीक बरे भशेन वळखतालो. ताचे फामिलीची थोडो खबर सांगता. बापूय परदेसांत आहलो, आवय भागिवंत अस्तोरी, ताचो शेपाय आनी ताचे आवयचो सासूपाय खर मनीस आहलो. जायते त्रास ताच्या आवयक दिलेले, कहल्या उतरांनी पाचारलेली, बोगलाटां घातलेली आनी आतां हालींच तो दुयेंत पडलोलो. ताच्या कुळांतलो ताच्यान भायर सरूंक पासून जायना. आतां पोत्तून ह्या सेंटेन्साक ह्या भुरग्यान बरयलां की दर दिसा हांवें 1 वर म्हज्या शेपाय बरोबर सारलें.
आनी हांवें ताका विचारलें, कितें सांगूंक सोदताय तूं? तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, फादर तुवें सांगलें न्हू कोणाक आदार दिवंक जाय जाल्यार दियात म्हूण. तेन्ना हांव गेलो आनी म्हजे मामी लागीं विचारलें, पळय फादरान सांगलां तुका कसलो आदार दिवपाक जावो. आनी म्हजे मामीन म्हाका सांगलें, वच आनी तुज्या शेपाय बरोबर थोडो वेळ सार. इश्टानो, हो भुरगो म्हाका सांगता, फादर हांव जाणा म्हजे मामींक ताणें कितले त्रास दिल्या पळय ते. आनी आतां तो ताच्या रुमान आहा, थंय वखदांचो वास मारता, मुताचो वास मारता, म्हाका थिंगा वचूंक पासून दिसनासलें. पूण मामीन सांगलें, हांव गेलों आनी पयले पयले वाज येताली, पूण सवकास सवकास ताच्या गिन्यानान, ताचे जाणवायेन तो आतां दुसरीच भाशेन उलयता तें आयकून हांवूय गिरेस्त जालो. इश्टानो, धाकटुली घडणी तुज्याय कुटुंबांतली जावं येता, म्हज्याय कुटुंबांतली जावं येता. पळय, ह्या भुरग्याची आवय, तिका फकत खबर नासली देवाची, तिणें देवाची शिकवण आपल्याची केलेली, अनुभव घेतलोलो. ताका लागून ती रावना संदी घेवन केन्ना म्हाका चान्स पडटलो परतून म्हज्या सासूपाय आड कितेंय करूंक. पूण घेता सोयेक घेता जेजूची शिकवण आनीक आपल्या भुरग्याक शिकयता, राग धरूंक न्हू पूण बरेपण करूंक. एका म्हणटा ते देवाचो अनुभव आपलो करप आनी आमचें कुटूंब देवाक भेटोवप. आयच्या वाचपान या, आयची वाचपां ह्या विशयाचेर कितें समजणी दिता जाल्यार पळोवया. पयलें वाचप बागिवोन जुवांवाचे पयले चिटींतले. पळयात, बागिवोन जुवांव ताचे समुदाय न्हू, ताचेर फुटी पडलेल्यो ह्या समुदायात. आनी कित्याक लागून फुटी पडलेल्यो? जेजू बद्दल तांची समजणी जी कितें आसली ताका लागून फुटी पडलेल्यो. थोडे म्हणटाले जेजू हो, थोडे म्हणटाले जेजू तो. आनी ताका लागून बागिवोन जुवांव जितले पावटी आपले चिटीन मोगाची खबर कोत्ता, जितले पावटी आपले चितीन जेजू क्रिस्ताच्या शिकवण्याची खबर कोत्ता, ताका जाय आपलो समुदाय पोत्तून एकठांय जालोलो. आनी पळयात, आज तो काय बरे भाशेन म्हाका सांगता, आमकां सांगता, जरी तर तुमी मानामेंत पाळिनात आनी म्हणटात देवाचो हांव मोग कोत्ता, तुमी फटकिरी. आनी मानामेंत पाळप म्हणल्यार कितें? देवाक आमच्या जिवितांत स्वाद दिवप आनी दुसऱ्यांचो हुस्को धरून जिवप. आनी हेच वाचप फुडें वेताले आनी म्हणटाले आमकां की जरी तर तूं जो कोण तुजेर आड गेला ताका समजनाय, ताका एके भाशेन भोगशिनाय, जाल्यार घोडी क्रिस्ताक तूं एके भाशेन मान दिनाय, क्रिस्ताच्यो शिकवण्यो तुज्या जिवितांत तूं वेव्हारान घालिनाय. इश्टानो, आनी सगल्यांनी बावतिस्म घेतलोलो, जांकां बागिवोन जुवांव ही चीट बरयता. आज आमी हिंगा बावतिस्म घेतलेली आहा, जांकां ही चीट परगट जाता. आनी गरजेची ती वस्त म्हणटा ती म्हजो पयलो समुदाय जावन आसा म्हजो कुटूंब. थंय मानामेंत आमी पाळटा मूं. जरी तर आमी म्हणटा देवाचो आमी इतलो मोग कोत्ता, सायबीण मायक आमी इतलो मान दिता, पूण जेजूच्यो शिकवण्यो आमच्या कुटुंबान वेव्हारान घालिना, म्हणूंक जाता काय खरेंच म्हज्यान हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हूण? हें हांव म्हणना, हें आयचें वाचप म्हाका आनी तुका विचार कोत्ता. आयचें शुभ वर्तमान आंकवार मारिया आनी बागिवोन जुजे जेजूक देव तेंपलांत भेटयतात. चवथो मिस्तेर संतोसाचो. पळयात, नाजरेताक तावन ती जेरुजाल्याक आयली. चिंती नाकात, नाजरेत म्हटल्यार, नाजरेत आनी जेरुजालेम म्हटल्यार कांसावले आनी माजोर्दा कहें म्हूण. जरी तर नाजरेत पेडणे इतल्या पयस, जाल्यार जेरुजालेम काणकोण इतल्या पयस. आनी त्या टायमार एसी इनोवा नासल्यो, त्या टायमार एरोप्लेन नासले. धर्माचे कायदे पाळून, कित्याक जुदेवांच्या धर्मा प्रमाणे पयलो मालगडो दादल्या लिंगाचो भुरगो देवाचो, ताका देवाक भेटोवंक जाय आसलो. हे धर्माचे कायदे पाळूंक आंकवार मारिया बागिवोन जुजे जेजूक घेवन देव तेंपलांत जेरुजाल्याक येता. इश्टानो,
आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगताले की तुय एक सिमियाव नांवाचो एक भाग्यवंत मनीस आसलो, देवाच्या अनुभवान बोल्लोलो. हो मनीस मागीर बाकीत कोत्ता की हो भुरगो कितें जातलो पळय तो, आनी आंकवार मारयेकूय एक वोस सांगता, ती म्हळ्यार एक तोरसाद तुज्या आसपास वित्तेली. जेन्ना देवाचो अनुभव आमच्या जिवितान आमी घेता न्हू इश्टानो, कितेंय घडो, बरें घडो, बरें न्हू तें घडो, आमी देवाक पळोवन ताका फुडो कोत्ता. आनी आमचें कुटूंब अहें करूंक वावुरलेलें जाल्यार अदीक कितलें बरें जातलें आसलें तें पळयात. ताका लागून आज जेन्ना रेमेत सायबिणीक आमी मान दिवंक हांगा आयल्यात, थोड्यो वस्तू तुमच्या काळजाच्या पड्ड्याचेर सादयतात. फायद्याक पडटा जाल्यार आयचो विशय मनान धरून त्यो घेवच्यो. पयले सुवातेर थोडो तेंप फाटीं न्हू म्हजे लागीं एक संदेशकान उलयताली आनी तिची उतरां आयकून म्हजें काळीज पिजलें. ती म्हणूंक लागली, फादर, थोड्या भुरग्यां लागीं फकत संदेशकारां देवाची खबर उलयतात. म्हज्या फामिलीन तोहें घडचें न्हय, तुजे फामिलीन तोहें घडचें न्हय. उगडास करुया, आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या शेपाय शेमायन, आमच्या आवय बापायन आमकां देवाची खबर सांगल्या आनी हाका लागून आज हांव आनी तूं घोडे हांगा आयल्यात देवाक आर्गां दिवंक, आमचे रेमेत सायबिणीक मान दिवंक. जरी तर सांगोंक नासलें हें घडटलें आसलें काय. ताका लागून चालू दवरुया. आमच्या भुरग्यांक आमी सगलें दिता आसतना इश्टानो तांकां देव दिवंक विसरचो न्हय. पळयात, धर्माचे कायदे पाळूंक आंकवार मारिया आनी भाग्यवंत जुसे खंय तावन खंय आयली. जरी तर खबरूच ना देवाची, जरी तर खबरूच ना आंकवार मारयेची, फाल्यां अनुभव मेळटलो कसो आमच्या भुरग्यांक आनी फुडले पिळगेक. तर म्हजो अनुभव तांकां वांटुया. म्हजी गिरेस्तकाय धर्मा बद्दल, भावार्था बद्दल जी म्हाका आहा तांकां फावो करुया. दुसरे सुवातेर पळयात, हांव न्हू थोड्या कुटुंबांक वखता. ते कितें कोत्तात, दर आयतारा दिसा जो पाद्रीचो सेरमांव जावं वो खंयच्याय मिसांत वांटो घेतल्या उपरांत एक वस्त आपल्या फामिलीच्या जिविता खातीर घेतात. एक वस्त. समजुया आयज नियाळ आसलो आयताराचो, आमी ससनीक जावंक जाय. फाल्यां नियाळ आहा दुसऱ्या आयताराचो, आमी भाग्यवंतपणान जिवंक जाय. तिसऱ्या आयताराचो एक वस्त घेतात सेरमांवांतली आनी मागीर आपल्या जिवितान त्या सुमानान पाळूंक ती वावुरतात. जे भाशेन ह्या भुरग्याक हांवें सांगलें वच, ह्या भुरग्यांक हांवें सांगलें वचात आनी जाता तितलें बरें करात, गरजेवंत आहा तेंचे भाशेन. आनी एक सुमान जाल्या उपरांत मोलावणी करतात. जें कितें आमी थारायलेलें करूंक केलां आमी तें. हे भाशेन क्रिस्तांव कुटूंब भाग्यवंतपणान वाडटा. हे भाशेन क्रिस्तांव कुटूंब आपलें जिवीत देवाक भेटयता. नाजाल्यार घडटा कितें, आवयस काय बरो सेरमांव सांगलो पाद्रीन, पूण तो थिंगाच आल्ताराचेरूच उरलो. आमच्या जिवितान तो पावूंक ना. जरी तर हांव खंयची एक वस्त म्हज्या कुटुंबा खातीर घेता आनी मागीर ती वचोन एक सुमान तरी जिवंक प्रयत्न कोत्ता, म्हजो दैवीक अनुभव वाडटा इश्टानो. म्हजो कुटूंब हांव देवाक अर्पून दिता. मागीर आनीक एक वस्त आहा सांगपाची. पळयात, आमच्या कुटुंबान न्हू जायते बरेपण आहा, जायते. ह्या समाजान जें बरेपण आहा तें आमच्या कुटुंबाक लागूनूच येता. पूण समाजान जें वायट आहा तेंय घोडये आमच्या कुटुंबानूच साण भायर सोदता. ताका लागून आवय बापायनो, भुरग्यानो, थोरणाट्यानो, जेन्ना आमी आमच्या कुटुंबांत आसाव न्हू, भुरगीं कितेंय करूंक सोदता न्हू, वाडलेलीं कितेंय करूंक सोदता न्हू, एक विचार आमच्या मनांत येवचो, जें कितें हांव कोत्तां तें जेजूक मानवतलें आहलें मू. केन्ना केन्नाय आवय बापूय भुरग्यांक सारकें आहा तें सांगना, करेक्ट करिना. जेजून खोरायेन रॉंग आहलें तें करेक्ट केलें. आनी हें जरी तर आमी आमचें कुटूंब देवाक भेटयतले एकदम गरजेचें. कित्याक फाल्यां आमचीं भुरगीं घरांत आसलेलीं दुसरीं वाडटेलीं समजून वायट आहा तें बरें आनी बरें आहा ताका फोंट मारतेली वायट म्हूण. हांव जबाबदारी, तूं जबाबदारी. कित्याक हांवें प्रयत्न करूंक ना जेजूचे शिकवणे प्रमाणें म्हज्या कुटुंबाक वाडोवंक.
तर कितेंय आमच्या जिवितान खंयचोय वांगडी कुटुंबाचो कोत्ता आसतना जरी तर तूं म्हणटाय म्हजो कुटुंब म्हाका देवाक भेटोवंक जाय, विचार कर, हे जेजूक मानवतले आहले मू? तुमी म्हणटल्यात कोत्ता तेन्ना खूंय हा फादर टायम विचार आनी करूंक हे जेजूक मानवतले कोत्ता केले, एक पावट चिती नासतना केले, मागीर चित, मागीर अंतस्कोनान वच आनी म्हूण गेले पावटी मिस्टेक जाली, फुडले पावटी कोचचो ना. एका म्हणटात दैवीक अनुभव आमच्या कुटुंबान घेवप आनी आमचे कुटुंब देवाक भेटोवप. आनी शेवटाक इश्टानो पळयात, आंकवार मारयेच्या जिवितान, रेमेत सायबिणीच्या जिवितान सगळें जें कितें घडलें तिका समजूंक ना. नाजाल्यार सायबीण माईच्या सात दुखीची आमी खबर करचे नासल्या. आयचे शुभ वर्तमान हांव येदो म्हणटालो तुमकां, एक तोरसाद तुज्या आसपास वित्तेली सिमियांवान म्हटलें तिका. जायते पावटी आमच्या कुटुंबीक जिवितान जें कितें घडटा तें आमकां समजता, पूण जायते पावटी जें कितें घडटा तें आमकां समजना. पूण जो क्रिस्तांव कुटुंब जेजूचेर नदर मारून आपली पावलां मात्ता, आपल्या आकांताच्या वेळार, आपल्या कोश्टांच्या वेळार जें कितें आपल्याक समजना त्या वेळार देवाक अदीक लागीं येता. जो मनीस फकत क्रिस्तांव बावतिज्म घेतला म्हूण तो घडये आडकोळीच्या वेळार, कोश्टाच्या वेळार तो पयस पयस धांव मारून वेता. सिंपल देख, खुर्सा मुडी आंकवार मारिया आसली, जेजूक आपल्या कोश्टांनी सांगात दिताली. हांव आनी तूं तिका मान दिवंक हांगा आयिल्लीं आसात. कोश्टा वेळार समजना तेन्ना, मरण येता तेन्ना, दुयेंस लागता तेन्ना, बिझनस फिस्कोटोन वेता तेन्ना, डिप्रेशन येता तेन्ना, बरी नोकरी मेळना तेन्ना, ह्यो वस्तू जेन्ना आमच्या जिवितान घडटात तेन्ना एक कुटुंब कसो, एक क्रिस्तांव मनीस कसो, देवाक म्हजें जिवीत अर्पिल्लो मनीस कसो हांव देवाक लागीं येता ओ देवात हांव पयस वेता. जाबाब तुवें दिवंक जाय, जाबाब हांवें दिवंक जाय इश्टानो. आनी जेन्ना हो जाबाब आमी दितले तेन्नाच आमकां गमून येतलें, म्हजें जिवीत देवाच्या अनुभवान भरलेलें हा मू? म्हजें कुटुंब देवाक खरेपणी भेटयलोलें हा मू? आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जो आंकवार मारयेक जल्मलो आनी आमचे रेमेत सायबिणीन ताका देव तेंपलान बागुवन जुजे बरोबर भेटयलो, थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा आमचें जिवीत तुज्या अनुभवान भर. फकत तुजी खबर जाणा जावन न्हू, तुज्या अनुभवान भर. आनी आमचें कुटुंब दर एका पवित्र सभेच्या फुडाऱ्याचें कार्य म्हणल्यार आपल्या पोरचेक देवाची ओळख आनी अनुभव दिवंक. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जायतीं वर्सां आकारणी करून मेवलोली देवाची ओळख आनी अनुभवांतल्यान पोरचेक गिरेस्त करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकृत हो. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेचे सेवक आनी देशाचे व राज्याचे कारभारी हे लक्षांत दवरून वेंचणुकेच्याच वेळार पोरजेक मोग दाखोवंक न्हय, पूण हेरूय वेळार तांणी मोगान सेवा दिवंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकृत हो. आमच्या कुटुंबांनी तेर स्रोजार करूंक वडिलांनी भुरग्यांक
आनी तरणाट्यांक आपल्याक मेळ्ळोली देवाची ओळख दिवंक आमचे कुटुंब नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन देवाक भेटोवंक आमच्या गांवांत रावतल्या दर एका कुटुंबांत मोग शांती आनी एकवट आसूंक ल्हानविकायेन एकामेकाक जिवितांत वयर सकल जाता तेन्ना समजूंक बापा लागीं मागुया. दया बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. जायते जमे जावं संपर्क साधना व दुसऱ्या माध्यमांतल्यान खरी क्रिस्ती शिकवण दिवचे बदलेक वांकडी व चुकीची शिकवण शिकयतात. तांच्या शिकवणेक बोली ना पडूंक पूण आमची कातोलीक दोतोन आमी शिकोवंक आनी दुसऱ्यांकूय शिकोवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. सदपदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भेटून वेळार गीत गावया माल वरदानाचो. Kości Waura Galta babaच्या दिसा आमच्या तालठां दोस्ती रुपा आमच्या तालठां दोस्ती रुपा काढलो लोरूस मुच्या फोडा ओता बापाच्या दिसा आमचे गांवची चोऱ्या रुपा आमचे गांवची चोऱ्या रुपा. म्हज्या भवा भयणानो, हे मोशें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाके भविष्य विचार दावा सर्वेस परून मानून घ्या. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वडती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbarazzo, सर्वेस्पर स्वर्गानी संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय
बापा करोसू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशेन गोश्ट मरण सुसुकवीच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर बोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे रोगत. पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट भुरगो तुया. सोम्या जेजू आमी होंदोकाता आनी एक काल्सितले पियेता. इतलेच पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण पुरगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीबोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतल्याची आज जाणी आपले इंतेसांव दिलां तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंखवार मरी देवाची माई संगती, तिचो पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेंच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोरा सदपदवेधार बापा सर्वोद्दोरारी वैभव तुका सासराच्या सासरा. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायस आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां टालनेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगली सुभागी. सुमयान म्हज्या भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांक शिवंक वताना गीत गावया. भाव भयणी आमी सगलीं. Ami sogli solves boraci burgi Gesù bał somes taco babujamco Kuratmu ekamekaco Joso ave kela tumco Pelak tumi kurtat title Kore santa maka paole Kuratmu ekamekaco Joso ave kela tumco Pelak tumi kurtat title Kore santa maka paole Ekuska amcia otnia Ekus moga amcia kalza Ekus shiu amce soe Somesta devarupne Kuratmo ekamekaco Joso ave kela tumco Pelak tumi kurtat title Kore santa maka paole Kuratmu ekamekaco Joso ave kela tumco Pelak tumi kurtat title Kore santa maka paole वेगळोचा काणूडोयलो सगळ्याचो एक चाल जालो दुस्मानाक वेगेन घेवया मोगानूच जिवीत सारया Kuratmu ekamekaco
जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें करात न्हू एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें भुकेल्या जिवूंक वाडचें तानेल्यान पिवूंक व्हरचें आंगावलें विंगड्यांक घालचें वाटसुऱ्याक बिराड दिवचें करात न्हू एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें प्रार्थुया. खोनवाल्या बापा, तुझ्या मोगाचो विचित्र संस्कार आमी घेतला तशा बोलान आमकां तुज्या मोगान थीर कोर आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारान सोद्दां जेजूच्या जिविता सारकें जावं दी हें आमी मागतां तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमच्या सांगाताक आसलो आनी मिसाची भेट भेटयल्या आनीक आमकां सजमता ते भाशेन आनी काळजाक लागता ते भाशेन प्रवचन करपी फादर एडसन फर्नांडीस ताका आमी दिनवासतांव आनी तशेंच तुमी सगळ्यांनी शीत सांबाळून मांडावळ सांबाळली तुमकांय दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं. आतां शेवटाचो आशिर्वाद जालो म्हणटूच आमी धांवतेऱ्यांचेर हांगा तावन मागणें कोत्तेल्या आनी मीस जाले उपरांत तुमी तुमचे 2 व्हिलर्स 4 व्हिलर्स खंयसर आसात थंयसर वेचे आमी उदकाचो शिवोर थंयसर मारतले. आमकां ह्या दिसांनी देणगी दिल्या रोजारियो एस रॉड्रिगीस, सत्तावीसायर आनी 28 कलेक्शन डोनेशन जालां टोटल 11,080 रुपीज. कोणाकूय ह्या पोरबेच्या नोवेनाच्या दिसांनी आदार दिवंक जाय डोनेशन वा कसले आदार तर आमच्या कॉपेलाच्या ऑफिसांत वेचे आनी कोणाकूय मिसायन दिवंक जाय जाल्यार आमच्या कॉपेलाच्या ऑफिसांत वेचे. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां आमी वाहनाचेर व धांवतेल्यांचेर आशिर्वाद घालतले. प्रार्थुया. सदपदवेदार देवा, स्वर्गा आनी संवसाराच्या रचणारा तुजे ओगोनीत जानवायेन मनशांक सोबीत सुंदर आनी व्हड व्हड वस्तू करूंक तुवें निर्मिलाय.
ह्या वाहनाचो उपयोग करतनी आपले पयण जागृतायेन आनी सुरक्षीतपणी करूं, शाणेपणी आपणाचो आनी हेरांचो जीव राखूं, अशें जावं कामाक वेतना जावं विसो घेतना क्रिस्त पयण सांगाती वाटेर आपणा बरोबर आसा म्हूण ती बगूं. तुजोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. काकृतीचे माय तुझगे आमचे जीव अमृतानी विश्वास नोमान राणी. रेमेत सायबिणी आमचे पासोत विनोती खोर. क्रिस्ताचे बसवणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, भोवभाग्यवंतांक वार मारे, आज आमी भोक्तीन वंदिता, जशी तिका तुवें कृपेन बोल्ली, तशी आमकां तिचे विनोने दिसान दीस अदीक कृपेन बोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थाय. आमेन. आमची राणी विसरो नाका गे मायाय आमची मागणी. कृपा दिया आमकां दुखांनी रडोवच्या. आमची पातकां आमी सोमेस्तानी विनोदी कोर माये. तुज्या पुता लागीं आमी जोडोवच्या. सुर्गीची देणी विनोदी कोर माये. तुज्या पुता लागीं आमी जोडोवच्या. सुर्गीची